Former Aam Aadmi Party Goa convener Elvis Gomes resigned from the primary membership of the party on Friday, citing high command culture and communalism within the party. He has declared that he will contest from Kunkolam in 2022 assembly elections. Some of the office bearers of AAP, including Pradeep Padgaonkar, also resigned with him. Asked about his next step, he refused to disclose which party he and his supporters would join, but added that they have offers from a few parties. Elvis also said that merit is not the sole criteria and you had to belong to a particular community. Core team, aaj itlech sangung sotta ki aami primary membership ji munta, tatuntlyan aami rajinamo dillo asa ya aam aadmi party cho, ane taka kaay karana asas? कारणा म्हणल्यार विशेष म्हणल्यार ह्या पार्टीन जे भितर सरिल्ले ते एक हांवें सांगला ते भशेन आशा घेवन पार्टीचें कॉन्स्टिट्युशन पळोवन ऑल्टरनेटीव पॉलिटिक्स म्हणून जें आमकां आयकपाक मेळ्ळें तें पळोवन तातूंत भितर तीन म्हत्वाच्यो सी इंग्लीश अक्षर सी कम्युनलिजम आसचें ना करप्शन आसचें ना आनी क्रिमिनलायजेशन आसचें ना बाकी तशें सी आसतल्यो पूण ह्यो मेन मुद्दे जे आसले ती आशा घेवन ह्या पार्टयेन जे भितर सरले स्वराज सगळ्यांत म्हत्वाचो विशय लोकांचो आवाज पिपल्स वॉयस ह्या धोरणाचेर जे लोक भितर सरले एक प्रोग्रेसीव पार्टी अशी दिसताली पूण काळ असो वता वता ह्या पार्टयेच्या ह्या मेन सिद्धांताचेर आजून पार्टी आसा अवलंबून काय ना हो जेन्ना प्रश्न आमचे मुखार उप्रासलो तेन्ना खूब आमी विचार करून हे आमचे डिसिजन अचानक जावंक ना हे खूब विचार करून गेले 2 महिने आमी ह्या विचारान आसले जाल्यार ह्या 2 महिन्या उपरांत आमी आज हो निर्णय घेतला आनी आमी आम आदमी पार्टींतल्यान भायर सरल्या दिल्लींतल्यान एक पंगड कशें येवन आज गोंयान एक आपलें परमनंट डेस्टिनेशन केल्ल्या सारकें करून बसल्या तातूंत पयलो ह्या युनिटाचेर एटॅक जालो कोणी एटॅक केलो कोणाक दोशीत थारोवपाचें तरी आमी वेळ घेतलो खंयच्याय स्टेटीचो जो युनिट आसा ताका कितली पर्यंत ऑटोनॉमी आसा हो प्रश्न उपस्थित जालो दिल्लीच्यान जेन्ना मनीस येता आमी आयकल्लें दुसरे पार्टींचे हेडक्वॉटर्सान कितें हायकमांड बेज्ड हें चलता म्हणून कोण तरी एक केन्ना तरी येता गोंयांत कोणा कोणाक मेळटा आनी वता हांगा जेन्ना 10-15 लोक येवन बसता आनी पॅरलली आपूण गोंयच्या युनिटाचें एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक सुरवात करता तेन्ना गोंयच्या युनिटाक किंमत आसा की काय ना हो प्रश्न उपस्थित जाता ताचेर आमचो कंट्रोल आसना एके पावटी कोण म्हणटा हांव UGDP घेवन फुडें वतलो कोण म्हणटा गोवा फॉरवर्डान कोण म्हणटा काँग्रेसीन कोण म्हणटा BJP आनी हांवें एकदां सांगलाय सुद्दां की मे बी आमचें काम पळोवन आमकां दुसरे पार्टी अप्रोच जाल्ल्यो आसा ताचेर आमी कांय डिसिजन घेवंक ना पूण सद्याक एज अ युनिट आमी लोकांचे इश्यू घेवन फुडें वयतले हें तर निश्चितच कित्याक आमी पयलींच्यान ही सोशल सर्वीस सगळ्या सोशल सर्विसांतले आमी लोक चडशे एक्टिविस्ट आसा पळय हांगा गोवा एगेन्स्ट कोल बी म्हणटा तातूंत गोंयान कोळसो नाका ताचे मेन फुडारी सुद्दां हांगा फाटल्यान आसा बसून हे आमी काम करतले काँग्रेसीन हांव कुंकळच्यान जॉयन जातलो अशें स्पेक्युलेशन आसा हें सगळें स्पेक्युलेशन हांवें कांय ताचेर फर्म निर्णय घेवंक ना कित्याक जो पर्यंत एक पार्टी खंयचीय पार्टी आसूं ती मागीर BJP आसूं काँग्रेस आसूं फॉरवर्ड आसूं ह्यो पार्टीन पयलीं आपले पयलीं क्लिनींग करपाक जाय नाजाल्यार फरक कांय आसचो ना ह्या पार्टीन त्या पार्टीन गेलो म्हणून आमी फक्त लॉयल टुवर्ड्स गोवन्स आफ्टर 6-7 days बिंग होम क्वारंटायन आय वॉज इन द हॉस्पिटल म्हाका कोरोनी हें जाली न्युमोनिया जाली एन्ड वेरी सिवियर म्हणजे बरो सिरियस हें आसलें म्हाजें तर ह्या पार्टीच्या एका सिनियर लिडरान म्हाजे चवकशी केली ना आणि एल्वीस ज्या दिसा देंवता एल्विसाक हांवें थंयसरूच म्हाजो राजिनामा धाडलो ऑन 12 September की आय एम बिकॉज ऑफ हेल्थ आय एम रिजायनींग एज द जनरल सेक्रेटरी म्हणून आनी तो एल्विसान ऑन बिकॉज ऑफ हेल्थ आय हॅव टू एक्सेप्ट म्हणून हें केलो तेन्नाय ताका सांगलां अरे बाबा पळय तूं गेल्लो बरो नाजाल्यार तुका ते वच म्हणटाले
अशे परिस्थितीन ताणें एक कॉन कॉल हें घेतलें, झूम कॉल केलें, आनी त्या झूम कॉलान नॅशनल सॅक्रेटरी ऑफ आम आदमी पार्टी दिल्लीचो हजार आशिल्लो, तिनदां ताणें सांगलें की प्रदीप पाडगांवकर ऑल्सो इज ऑन द लायन फ्रॉम हॉस्पिटल, सगळें सर दिसता, इंजेक्शनां दिसता, फाटले लोक दिसता, गादयो दिसता, हें दिसता, म्हणल्यार ही डीड नॉट बॉदर टू आस्क इन अ सिंपल. हांव ताणें विचारलें म्हण हांव बरो जावना असो न्हू, आनी ताणें विचारलेलें जाल्यार बरो जातलो अशें नासलें. देवाच्या हातान कितें आसा तें, म्हज्या रेखा कितें बरयल्ली आसा ती जातली. पूण जेन्ना हळू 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 अशें जावपाक लागलें की ना तो मायनॉरिटी हो मेजॉरिटी, कळ्ळें, जाती येवपाक लागल्यो, तेन्ना मातशें एक फील जावपाक लागलें. कित्याक आमी गोंयकार एक, आमी अशें केन्ना तर भेदभाव करूंकूच ना. आमी चवथ आसता जाल्यार क्रिस्तांव भाव आमगेर येता, क्रिसमसाक आमी थंय वता. सो अशें गोंयांत एक बरें कल्चर आसा, एकामेकांक भावार्थान रावतात. सो अशें रावपाक जाय आशिल्लें. हळू हळू कितें जावपाक लागलें, आमी कठपुतली जावपाक लागले, आनी सुत्रां कोण तरी थंयच्यान हालयता, आनी मागीर थोड्या वेळान अशें दिसपाक लागलें की आमी एका पपेट शोन काम करता. आमी बेश्टे पपेट, आमकां वयल्यान कोण तरी असो असो सुत्रां करून हालयता, आनी हें आमकां केन्नाच नाका आशिल्लें. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.